Jesu moja, esta moja, kaza tuja, sangshi maka, rigula kitlo mugasa. Jesu moja, todos makan, pada korku. Gorayeta, Bonoria Guru Diunaka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पव तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज प्राचीत काळाचो 5वो आयतार आनी ह्या सेवा धर्माचो विशय सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता. जेजूक पळोवंक जेजूक अणभवूंक तो लोक सोदतालो, तशीच आमी जेजूक अणभवूंक सोदता. प्राचीत काळ किरीत कुरपेचो काळ जो आमकां देव अणभव घेवंक बरी संदी दिता. तशेंच आयचो आयतार बुके आनी पिडे आड झुजूंक भेटयलेलो आयतार. तर कोविड-19 हे विस्तारलेले पिडेंतली आमकां सगल्यांक निवार म्हूण, त्याच बराबर मनशाची बिगडलेली भलायकी बरी कर म्हूण आनी आमकां सगल्यांक देव अणभवान बोर म्हूण ह्या मिसा भेटेन मागून संतोशान ह्या समारंभांत वांटो घेवया. आनी मिसाची भेट पडा जिजावचे पासत त्या तांय तुडलेले करार आनी देवा कडच्यान पयस गेल्या तो परतून घट करचे पासत हे वेळा देवा लागीं भोगसणे मागून सगळीं बाराबर म्हणया. हांव पातकी सोर पळयता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चार वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे पसत भागीरथी सदां सांकवार बरे सगल्यांक देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुदिदाद देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमेन. प्रार्थुया. शिवोन देवा आमच्या मोगाळ बापा, मरणांतलें जिवीत उपजोचें म्हूण अगोनीत जाणवायेन तुवें येवजिलें आनी जमनींत पडलेल्या घोवाच्या कोण्या वरवीं तुजो पूत जेजू मरून जिवोन जावचो म्हूण तुवें थारायलें. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मरणाचें सुबाम पीक जावंक आनी ताच्या नव्या जिवितांतली नवी रचना कशी उपसूंक आमा समेस्तांक फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्यार पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं कोरो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोर्वेस्पोर असो उलयता, पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायेलाच्या घोराण्या लागीं आनी जुदाच्या घोराण्या कडेन एक नवो करार करतलो. पूण ताच्या पुर्वजां कडेन तांकां हातान धरून इजिप्तांतलीं भायर काडलीं त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो देखून कोण दोनी तो हांवें ताका दाखोवचें पडलें. हें सांगता तो सोर्वेस्पोर. ते दीस पावतोच इस्रायेलाच्या घोराण्या लागीं असो हांव करार करतलों. हें सांगता तो सोर्वेस्पोर. तांचे भितर खोल खोल हांव म्हजी समूर्त रिगयतलों. तांच्या काळजाचेर ती बरयतली. तेन्ना हांव तांचो देव जातलों आनी ती म्हजी पोरसां. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसचिना. सोर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगलीं म्हाका वळखतलीं, धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटी. हें सांगता तो सोर्वेस्पोर. कित्याक हांव तांच्या नोस्तेपणाचें बोगसणें दिवंक वेता आनी तांच्या पातकाचो आनीक उगडास दवरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. निर्मोल कालीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यान. सगलीं म्हणुया, निर्मोल कालीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यान. काकलूत सारा देवा काकलूत करून दाखय. बोव कोनवल्या देवा गुन्यांव पुसून उडय. पातकाची खोत धुवन म्हाका नितोल तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मोल करून दवर. जबाब, निर्मोल कालीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यान. निर्मोल कालीज रोचून घाल तूं होड्ड्यान म्हज्या. तीर मन घडोवन देवा परतून दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, निर्मोल कालीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यान. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगो. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोरशीं पातकी परतून येतले सायबा. जबाब, निर्मोल कालीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यान. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून बोडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मोनांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केल्ली तेन्ना ताचे भोक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टा वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपून केल्ल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगल्यांक सासणीक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. उद्गार. सोमी म्हणटा, कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जूंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. सर्वेस भाऊ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां परमणे
जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पास्काचे परबे समयात देवाक बुजूंक आयलोल्या मदें थोडे ग्रेक आसले. गाल्ल्यांतल्या बेसेदाच्या फिलिपा सोरशी येवन ताणें अशें मागणी केली, सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें आनी आंद्रेन आनी फिलिपा बराबर जेजूक सांगलें. जेजून ताका प्रतिपाट केलो, मनशाचो पूत मोहिमो जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां सच सांगता, गंवाचो कोणो जमनीर पडोन मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण हे संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जूंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. आतां म्हजेर आकांत आयला, हांवें कितें म्हणूं? बापा, ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणूं? ना, ह्याच पासत हांव ह्या वेळाक पावला. बापा, तुज्या नांवाक मोहिमा जोडून घे. तेन्ना एक सोरीचो ताळो आयलो. हांवें म्हज्या नांवाक मोहिमा जोडून घेतल्या आनी परत हांव मोहिमा जोडून घेतलो. लागीं आसलेल्या लोकान हो ताळो आयकलो आनी म्हणलें, गडगडो मारला. दुसऱ्यांनी म्हणलें, एक देवदूत ताचे कडेन उलयला. जेजून प्रतिपाट केलो, हो ताळो म्हजे पासत न्हय तर तुमचे पासत गाजला. आतां संवसाराची मनसुबी करचो वेळ. आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो, आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो ऊंच उबारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो. अशें म्हणून आपूण कसले तरेचें मरण भोगचो आसलो तें ताणें दाखोवन दिलें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावंडो, आमी खंयसर कंपनींत वाव करूंक वेतात, सदांच एक एग्रीमेंट कसो आसता. म्हाका तो जॉब मेळ्ळो जाल्यार एग्रीमेंट आसता. कंपनीचो मॅनेजर कितें भाशेन आमचे कडेन हो एग्रीमेंट करता, तुजें अमकें अमकें काम, तुका अमको अमको पगार. अमकें अमकें नेम कायदे ताच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी मागीर निमाणें आमी पळयता जो वावर करपी ते एम्प्लॉई सही करता, मानून घेता. हे नेम कायदे हे करार कसो मानून घेवन हे कंपनी लागीं हो वावर करूंक तयार जाता. मोगाच्या भावंडो, सोडवणच्या इतिहासांत आमी पळयता देव बाप करार करता इस्रायल परजे सोबे, आनी मध्यस्थी कोण काय? मिडलमॅन. मध्यस्थी म्हळ्यार आमी जाणा मोइजेस जावं नोवा जावं दावीद. हे कोराचे मध्यस्थी म्हणजे देवा आनी परजे मुखार हे एक मध्यस्थी सांचे वेळार करार करताले.
आनी कितें कोरार कशे भाशेन ते तिराय पळयताले रगत हांगा कोणा जावन आसली रगत बलिदान म्हणप म्हळ्यार एक कोरार कसो करप एग्रीमेंट कसलो कोरार देव बगोर इस्रायल परजे सभे करता काय सोडवणच्या इतिहासांत तुमी म्हजी परजा हांव तुमचो देव म्हणजे देव इस्रायल परजेक आपणाक विस्वासी रावंक उलो करता आनी हो कोरार स्थापूंक एक नेम कायदे कशे 10 मानामेंत इस्रायल परजेक दिता पूण सोडवणीच्या इतिहासांत आमी पळयता इस्रायल परजा कोरार जायते फावटी मोडटा देवा कडसून पयस वता कुड्या देवांक बुजता एकल्या सरासरी विस्वास दवरना हे भाशेन कोरार म्हणून देवा कडच्यान पयस वता असलेच संदर्भान वातावरण ह्या पयल्या वाचवान जेरमियास प्रवाद्या वरवीं देव एक नवो कोरार फुडें करूंक सोदता हें बरें जायना लोक आयकना नवो कोरार कसलो रोगतान स्थापलो कोरार न्हय पूण मनशाच्या काळजांनी आपूण म्हणटा आज्ञा घालतलो शिकवण घालतलो मनांत घालतलो आनीक ती दुसऱ्यांक शिकोवचें ना पूण जण एकल्याच्या काळजा मनान हो देवाचो कोरार हे देवाचे मनामेत मनाचेर काळजाचेर आसतले म्हणजे म्हज्या जिविताच्या देखींतल्यान हांव दुसऱ्यांक हो देवा लागीं संबंद जोडूंक उलो करता आनी हेंच कितें भासावणी जेरमियास प्रवाद्या वरवीं आमकां पळयता देव हो नवो कोरार न्हय रगता वरवीं शेकी मोगाच्या बाबंदो आमी पळयता हो कोरार जेजू रगता वरवीं सपुर्णायेक पावयता कुर्सार मरण कोरार तो स्थापता कोरार आपल्याच रगता वरवीं तिरायेक पावयता Jesus sealed the covenant with his own blood. जनवरांचें बलिदान न्हय पूण आपलीच कूड कुर्सार किडावून जेजू हो कोरार देवा आनी मनशा सोबे परतून हें करता मनशा कूड देवा कडच्यान पातका कडल्यान पयस केल्लें जेजू कुर्सार मरून परतून हो कोरार बांदता तो कोरार म्हणल्यार कितें कोरार म्हणल्यार शासनीक कोरार कितें घडटा जेन्ना हांव कोरार घडटा एग्रीमेंट घडटा म्हणटच तेन्ना म्हजो संबंद वाडटा आनी असलें कितें देवाक जाय आसलें इस्रायल परजेन आपल्या सोबे संबंद घट करूंक आनी हाकाच लागून देव इस्रायल परजेक जायते फावटी बक्षिता पवित्र पुस्तक घुसतिल्यार सोडूंचे इतिहास आमकां पळटा जायते फावटी वांटो करतात म्हणून म्हाका संबंद जाय जाल्यार हांव दुसऱ्यांक बक्षूंक तयार म्हाका संबंद जाय जाल्यार हांव देवा कडसून देवा सोशी परतून येतलो म्हज्या बाबंदो कोरार आनी हो देवाचो संबंद वाडोवंक आमकां 10 मानामें दिल्ले आसात जाल्यार आयच्या काळार हो देवा लागीं वदी घोड करूंक देवाचें उतर आमकां आसा देवाचें उतर आमी पवित्र पुस्तक जेजू फाटल्यान मागीर आयलें राजे पयले आसले म्हळ्यार 10 मानामें आनी म्हणून आतां हें पवित्र पुस्तक जावन आसा एक विस्तारान डिटेल्स ऑफ द 10 कमेंड्स म्हणून आतां कशे भाशेन देवा लागीं हांवें संबंद जोडूंक जाय कशे भाशेन पेल्या लागीं हांवें संबंद जोडूंक जाय कशे भाशेन आमी देवाक आनी पेल्या सगळें बरेपण शिपडावंक जाय भाशेन हो कोरार स्थापूंक उगडास करता जेजू वरवीं मोगाच्या बाप म्हणून आमी पवित्र सभा नवी कोराराची मनशां जेजून बावतिजमा वरवीं आमकां कोराराची मनशां केल्या देव आनी परजा पवित्र सभा ही जेजून आमकां बावतिजमा वरवीं जण एकल्याक पवित्र सभेचो वांगडी करून आपणायलोलीं भुरगीं करूंक आमकां हो देवा लागीं आनी पेल्या लागीं संबंद घट करूंक हो बावतिजम आमकां फावो जाला आनी कांय बरो भाग्यवंत पावलो गलासीकारांक बरोवन 3ऱ्या अवेसरांत 27 ते 29 वडींत म्हणटा क्रिस्ताच्या एकवटान एकचारान पवित्रान घेतल्या तितलीं क्रिस्तान नेसल्यांत जुदेव
ना ग्रेक ना गुलाम ना स्वतंत्र ना दादलो ना बायल ना क्रिस्ताच्या एकचारान तुमी सगळीं एक पबीत सभा बावतिस्मा वयल्यान आमी जाता म्हणटच आमी ह्या संवसारान जियेतना देवाची भुरगीं कशीं जिवंक उलो करता हे संवसारान जियेतना आमी क्रिस्तांव कशीं जेजूचेर नदर घालूंक जेजूक अणभवूंक हे भाशेन जेजूच्या संबंदान जिवंक आमकां उलो करता. शुभतमा पळयता मोगाच्या बाबणदो कांय लोक जेजूक मेळूंक येता. काय बरें आमकां ग्रेग आसले सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता आनी आमी पळयता फिलीप आनी आंद्रे जेजू ताका व्हरता आनी जेजू म्हणटा मनशाच्या पुताक मोहिमेंत मनशाचो पूत मोहिमेंत जावचो वेळ पावलो. ओळख ते घेवंक येतात मोहिमेव जावचो वेळ पावलो एकटू पळयलें अशें कशें वय तेणी म्हाका वळखून घेतला आनीकूय म्हाका वळखून घेतले हांव मोहिमेव जावतलो कशे भाशेन कश्टवतलो कश्टांतल्यान ही मोहिमा आपूण जोडून घेतलो आनी हाका लागून तो उदाहरण काय बरें दिता शुभतमा जो कोण आपल्या मुखार मेळटा हांव तुमकां सोच सांगता घोवाचो कोणो जमनीर पडोन मरना जाल्यार तो तसोच उरता पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जेजूच तो घोवाचो कोणो कश्टवता खांदार कुरीस घेवन वता कुर्साचेर वळवळटा मरता हो तो घोवाचो कोणो जावन आख्खे मनशा कुडाक सोडवून जेजू फावो करता. जाल्यार मोगाच्या बाबणदो जेजून आमचे पासत केला देवान आपली आपणायली परजा कशी जेजू वरवीं आमी पबीत सभा देवाची बरी कशी आपणायल्या जाल्यार आमचो जबाब कितें जावंक जाय काय. आमचो जबाब म्हणल्यार आमी जेचेर विस्वास दवरूंक जाय आमी जेचो पाटलाव करूंक जाय हेंच आमकां स्पश्ट जाता. काय बरें आमकां मेळटा कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जूंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. म्हणटच ह्या कोरारांत देवान आमकां वेंगयल्यात जाल्यार आमी आमचो जबाब कसो जेजूचेर विस्वास धरूंक ताचो पाटलाव करूंक जिवीत नवसरूंक गरज आसा. वय बावतिस्मा वरवीं आमकां आपणायलोलीं देवाचीं भुरगीं केल्यात देवीक जिवीत फावो जाला आनी हाका लागून धोबेन न्हेसोवन वायट गार्मेंट भुरगे न्हेसता बावतिस्मा दिसा. द स्टेट ऑफ होलिनेस आपणायलोलें भुरगें जेजूचें पूण मनीस चुकता वाडटा चुकता पातकान पडटा तसोच उरोना. पूण हो तुंटलोलो संबंद जेन्ना हांव देवा कडच्यान पयस वेता म्हाका जाय ते भाशेन जिवन दामानवें नाकारून देवाचें उतर नाकारून जाल्यार कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं हो तुटलेलो कोरार संबंद देवा कडच्यान म्हजो आनी पेल्या सवें आमी बांदूंक बरयत करूंक जाय. आनी कुमसार साक्रामेंत आमकां एक बरो सैग कुमसारा साक्रामेंताचो फायदो आमी बरे भाशेन काडूंक गरज. जेन्ना हांव कुमसार जाता हांव कोरार देवा सवें आनी पेल्या सवें बांदून कित्याक कुमसार आमी कितें करताय देवा कडेन भक्षण मागताय देवा सवें कडेन वायट केलां पेल्या सवें वायट केलां प्लस तुंटलेलो कोरार बांदूंक जाय पेल्याच्या आनी देवाच्या संबंदान तुका जिवंक जाय कुमसार जावंक गरज. दुसरे सुवातेर हो कोरार सदांच तोकोंक संबंद गरजेचो जेजू सवें. आमी जाणा जुदेवाच्या परंपरा प्रमाणे एक तो दुस्मान काय आसले एक कोरार कसो जेवण आसतालें जेवणा येवपाचें त्या मनशान दुस्मान काय आसलोलो येताले आनी जेवताले भाशेन कोरार जेवणा वरवीं स्थापतालो हो संबंद परतून घट जातालो. आमकांय मोगाच्या बाबणदो मेळटा तेन्ना संदी तेन्ना म्हज्याच शेजारी कोणूच जे कडेन उलयना तुजे घरांत कितें तर फुकसां आहा मातशें आतां म्हणटा मातशें बंद आहा जाल्यार एक संदी घेवन ताका आपोवंक हो तुटलेलो संबंद घट करूंक एक सयेक आनी विबाडचो न्हय. येवूं ना येवूं तूं वच एक तुगे दाखयता खुशी देवा म्हाका बरो खुशी आसा ह्या म्हज्या पेल्या लागीं संबंदान जिवंक बरें कोण ताका फाव करूंक
उलो काम तें गेलें तो येवं ना येवं पूण तुवें तुजें अंतस्करण दाखयलें सायबा म्हाका म्हज्या पेल्या सभे संबंदान जिवंक करस म्हणटच आवय बापायन एक चतूर रावंक जाय व कोरार कसो संबंद पेल्या लागीं म्हजो बरो ना हांव भुरग्यांकूय तेंच शिकयतां तेका उलयनाका त्या भुरग्यांक बरें हेणाका म्हणटच कितें दाखोवंक सोदतां हांव म्हाका पेल्याच्या संबंदान जिवंक नाका म्हाका देवाच्या संबंदान जिवंक नाका म्हणटच मोगाच्या बाबडंत देव मोगाड आमचे सगळे इतलो सगळ्यान दयाळ पोतून आशेता की आमी ताचे बेगीन येतले व तुटलेलो संबंद पोतून बांदतले जाल्यार आमी आमच्याय कारणान ही आशा आसूंक जाय म्हज्या दुस्मानांक बोगसूंक शेजाऱ्यांक बोगसूंक जाता तितले प्रयत्न करून ही दुस्मानकाय काबार करूंक न्हय पिडकेचे पिडकेन ही दुस्मानकाय चालूच धरूंक मागुया म्हज्या बाबण देव बाप आमचो मोगाळ दयाळ देवा लागीं संबंदान जिवंक वावरुया जेन्ना हांव देवाच्या संबंदान जियेता देव म्हाका बरेपण फावो करता आनी दुसरे समृद्धीन आमकां मेळटा हांव तुमच्या मुखार म्हजे जाय पळय म्हणटा हांव तुमचे मुखार जिवीत मरण दवरता जिवीत जाय म्हज्यो आज्ञा पाळ नाजाल्यार मरण म्हणून म्हाका म्हज्या जिवितान खरी खुशालकाय खरें रिलेशनशीप संबंद देवा लागीं जाय खरें बरेपण देवा कडच्यान जाय जाल्यार देवाच्यो आज्ञा पाळूंक म्हज्या जिवितांत एक जिवीत कशें मेळून घेवंक आमकां उलो करता तर मागया मोगाच्या बाबंत आमकां ही कृपा आमी नव्या कराराची वर्जा पवित्र सभा जेजू वरवीं स्थापलेली जेजून आमकां हे वांगडी बाजू केल्यात जाल्यार देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंदान जेवंक हे देवाच्यो आज्ञा धा मानमेंत आनी देवाच्या उतरापणे जेवंक आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया उबी रावया आनी वेळार आमच्या भावार्थाची स्वता सगळीं बाराबर व्हडल्यान उचारुया सत मानतान देवा सोर देवा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनारा आनी जेजू क्रिस्ता जाच्या केलेस पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो आनी कुवार मरीताय जल्मलो पोंच काळ ताणें कोस सोंसले ताका उत्साह दिलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें ठेवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर्गा देवाच्या उजव्यान बसला तुवें तां जिव्यान मेल्यांतली मनसुबी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकचार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन हे वेळार थोडो आमचो गरजो बापा मुखार घालुया आनी आमचो जबाब गावून जातलो आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले जिविताचे गवायेंतल्यान आपले जेक जेजूची वळख आनी अणभव दिवन तांकां अदीक आनी अदीक जेजू वर्शी हाडूंक देवा लागीं मागुया आख्खो संवसारभर राजकारण चलयतल्यांनी आपलें कार्य सेवे चाकाच्या मनान चलोवंक आनी दर एका नागरिकाच्या बऱ्याक पडटा तसले निर्णय ताणें घेवंक देवा लागीं मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा बावतिजमा वरवीं जेजू आपली आज्ञा आमच्या काळजान कातयल्या तर आमी सगल्यांनी प्रितीमोगाचें भोगसण्याचें शांतीच्यान दोयार कोरण्याचें जिवीत जिवंक जेजूचे नीज गवाय जावंक देवा लागीं मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा कोविड-19 ही पिडा भोगतल्यांक जेजूची पेकोवणी मरून गेल्यांक तांकां सासणाचें सूख आनी आम्हा समेस्तांक हे पिडेंत ती राख आनी सांबाळ म्हूण आनी पिडा बेगीन नपयत कर म्हूण देवा लागीं मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा मगळ बाप्पा काल तुगे ही मागणी तूं आयकून घे
क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमची काळजा दवरता, सुगानी दूख चोराक गेले, जेजू तुका भेटयता. सुगानी दूख चोराक गेले, जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या पेंड्यावरी आमकां तुज्या गेरोता. खुर्साची तुजे बोरी, जेजू मोच्या दारोना. खुर्साची तुजे बोरी, जेजू मोच्या दारोना. म्हज्या बामणद म्हज्या तुमचें बलिदान सौर पुजा देवपाक मानत आसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. कोनवाड्या बापा तुज्या प्रतिबंध पुता जेजून आपल्या मोरणान तुका मोहिमा जोडून घेतली आनी ह्या खातीर तुवें ताका मोहिमत केलोय. जेजूच्या मोरणाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां घेवन तुज्याच नांवाचे मोहिमेक आमकांय ताच्या मोरणांत वांटो दी आनी ताच्या सांगाताक मोहिमेत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सौर पोदेदारान सासणाच्या देवा सर्वकड्या सरता आमकां दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जमनींत पडून मेल्ल्या आनी नव्या जिवान उडोवंक पीक दिवन उपजल्ल्या एका गोवाच्या कोण्या वरवीं तुजो एकलोच पूत जेजू कुर्सार मेलो आनी ताच्या वर्ताबरीत मोरणांतले संवसाराक संतोश हाडले. सुभाम पीक उपजलें. तोच जालो नव्यान जिवंत आनी आमी ताच्या नव्या जिवान भरलोलीं तुजी आपणायलोलीं भुरगीं ताच्या सांगाताक जिवंत जाल्या. देखून देवदूतां बराबर आनी सुरच्या सगळ्या भक्तां सांगाती तुजे अगणीत जाणवायचे आनी विचित मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा, उजळली दुर्गा जोय जोय. सर्वेश्वराची नावी येतात गाजोय, उजळली दुर्गा जोय जोय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेच्यार दंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातो जाणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स
नव्या आनी सासणे कोराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर तुझे आपुण जीवन कोण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी येता. बापा जुच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बारबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पडोवंक फाव कर. आमा समेतांची दया करून आमी मागता. आंकवार मर्या देवाची माई सांगाती तिजो पती बायगेवन जुजे बायगेवन दर म्हणटा बायगेवन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानल्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तशें आतां जी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूतां पवित्र आत्म्याचे एकपणा सर पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मगाच्या बाबण देव काकसार दयाळ आमकां मोगान वेंगोयता आमकां आमची पातकां बक्षता जाल्यार आमी हो देवा लागीं संबंद सदांच घोट करूंक जो मिसाचे भेटे वरवीं हो सदांच देवा लागीं संबंदान जेवंक वावरूंक जाल्यार म्हज्या पेल्याय सभे संबंदान जेवंक तांकांय बक्षणें दिवंक हे भाशेन देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंदान जेवंक आमकां आयती कर म्हूण जेरून शिकयल्या मागण्या वरवीं बापा लागीं मागया आनी सगळीं बराबर म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर पातकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोठान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ते हे शेळेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. देवा उठो मोगान घेता, देवा उडो ओडून वाटा, तोशेच आमकां फावो जाली, येरूय देणी वाटून आमी, सदां बापा भुरगीं तोशी, सदां बरी Papoy Somi, Sada Papa, Purgi Doshi, Sada Gori, Papoy Somi, Mogawato, Sada Misa, Tota Gora, Tota Gawa, Dondo Mosli, Bitone So. उज्वल आमच्या जिविताचो सदा पृथ्वी शाश्वती हो सदा स्वर्गात सोदोस तुजो सदा पृथ्वी शाश्वती हो सदा स्वर्गात सोदोस तुजो. Dewa utor mokan geta, Dewa udo bodun vata, Toshi tamka pavo zali, Yerudini patunami, Sada bapa burgi toshi, Sada gori pavoy somi. Fata wapa urgi toji, sada kori baboy tsogi. Uke klagut pidi klagut, baboy nrota dugi godo. Soyami sosat polu, Yuka poso kaza poso, Tudyami sasar polo, Yuka poso kaza poso.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा जेजून आपल्या जिवाचो मोग केलो ना, पूण तुज्या आनी आमच्या मोगान कुर्सार आपलो जीव दिलो आनी अशें ताणें आपणाक आनी आमकां तुजें म्हयो जिवीत जडून घेतलें. आमी ह्या संवसारांत आमच्या जिवाचो मोग करिनासतना तुज्या आनी आमच्या पेल्याच्या मोगान आमचो जीव करसूंक जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमकां बळ दी. आनी हे परी जूंय तो आसा थंय आमी ताचे शीस आसूंक आनी तुजे मोहिमेंत सुकेस जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता तेचे नांवी. आमेन. मातशें बसी. येताचो आयतार आमी जाणव रामाचो आयतार पाम संडे जेजूच्या कोश्टांचो आयतार म्हणून मातशें एक चोतराय दवरची. टायमींग मातशें बदल्ला आयकडे परत म्हणटच सांगता. सांजे सोनवारा दीस 27 सांजे 6 वाजता मीस लासिटुडो आनी कालवाडो. आयतारा दीस सकाळीं पयले मीस 6 वाजता चाडवाडो आनी नोभांगुडी. दुसऱ्या मीस चोथायदोची 7:30 वाजता 7:30 ताड्यांचेर आशिर्वाद राजवाडे रेप्रोवाडो गुन्यावाडो. तिसरे मीस 9 वाजता 9 o'clock पेडा उतोरदोशी आनी लांगोटे सोनवाडो. चवथे मीस 10:30 वाजता 10:30 पेडा नोम्यो आनी पेडा दुम्मटे. उपकार मागता तुमकां तयार आयला तेच मिसाक तुमी येवंक मागता. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पयदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाच्यो आज्ञा पाळून देवान पेल्या लागीं संबंदान जेवंक वचून येयात. क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gesù cari suce ai cor curpece warui tuci curpa Nitya kazat